मनीष पाद्रीकर, म्हजो इश्ट बाब विजय सरदेसाय, बाब जुझे फिलिप, मेस कारभारी आणि हांगा एकठांय आसलेले भयणीनो आनी भावांनो, पयले सुवातेर परबी दिता मुरगांव तालुका नागरिक समितीन ही आयची बसका घेतले म्हूण निषेध मारपाक तुमच्या गांवान जी वायट घडणूक जाली ती वायट घडणूक जावच्या आधी थोडेच दीस पयले गोंयचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रेकरान जाहीर केल्ले की जे दिल्ली घडला गोंयान केन्नाच घडचें ना। हो हांगा वास्को गांवान ह्या ल्हान आमच्या भयणीचेर दिसाचो बलात्कार जालो आनी गोंया डेली एक मर्डर आनी बलात्कार जायत वयता। गोंयच्या सरकारान चिंतचें पडटलें की इतलो गोंयचो क्रायम रेट कित्याक वाडला। आमच्या गोंयान बरे पुलीस ऑफिसर आसात पूण पुलीस ऑफिसरांक इन्व्हेस्टिगेशन करपाक हो सरकार धरिना। हुंय बलात्कार जाता, हुंय मर्डर जाता, थिंगचो मंत्री थिंगचो आमदार पुलीस स्टेशनार वयता आनी पुलिसांक सांगता इन्व्हेस्टिगेशन अशें कर, एका अरेस्ट कर, तेका अरेस्ट करिनाका। हे आमदाराचे आनी मंत्र्याचे आनी मुख्यमंत्र्याचे काम न्ही। सुप्रीम कोर्टान कितलेच फावटी सांगलेले आसा की पुलिसाचे वर्किंगान केन्नाच पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जावंक शकना। भयणीनो आनी भावांनो, आयकलां ते प्रमाणे हो बलात्कार जातकच कांय अधिकाऱ्यांनी स्कुलाचेर टिचराचेर दबाव हाडलो की त्या भुरग्याक न्हाणय आनी ते सगळे कपडे धुय आनी आसा तितले एविडन्स नश्ट कर। हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन की एमपीटीचे चेअरमॅनाचो आनी हेर एमपीटीचे ऑफिसर हे सगळे एविडन्स हाशाब करपाक तेंचो रोल कितें तो हे सरकारान इन्क्वायरी करपाची गरज आसा। एमपीटीचे चेअरमॅनाक पुलीस स्टेशनार व्हरून तेका थिंगा बसून तेजी पयली चौकशी जावंक जाय। ते हेड मिस्ट्रेसाक आनी हेर टिचरांक खंयच्या एमपीटीच्या ऑफिसरान दबाव हाडलो ते एविडन्स सगळे नश्ट करपाक। आता इतले दीस जाले आरोपी मेळना आनी आरोपी जरी तुका मेळत सर्कमस्टेन्शियल एविडन्स आसा तितले नश्ट जावन ते आरोपीचे कन्विक्शन जावपाक खूबच मुश्कील। भयणीनो आनी भावांनो, फाटल्या वर्साक गोंयच्या लोकांनी मनोहर पर्रेकराक एक स्पश्ट बहुमत दिले बरो सरकार चलोवपाक। पूण फाटले 10 म्हयन्यांक आमी पळयलेलें आसा की परिवर्तनाच्या नांवान मनोहर पर्रेकरान हे गोंयचे गठ्ठण करीत आसा। हो सरकार 12 मंत्र्यांचो न्ही, हो सरकार एका मंत्र्याचो, हो सरकार फकत मुख्यमंत्र्याचो आनी मुख्यमंत्री आख्खो सरकार चलयता। ते मंत्र्यांक आनी आमदारांक कितेंच अधिकार ना, कसलोच पावर ना। ही हुकुमशाही मनोहर पर्रेकराची चड वेळ चलची ना। भयणीनो आनी भावांनो, आमी विचार करचे पडटले हो सरकार कितले दीस आमी सोसून घेतलेत म्हूण। ह्या सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या लोकांक एक आश्वासन दिल्ले की 100 दिसां भितर आपूण लोक आयुक्त नेमतलो। आता 10 महिने जाले आनी अजून लोक आयुक्त ना। अजाप दिसता लोक आयुक्ताची फकाणां करपाक
मुख्यमंत्री फुडें सरलेलो आसा. तेणेन काल सांगलेलें आसा की लोक आयुक्त मुखार कोणे फॉल्स कंप्लेंट जरी फायल करीत तेका 1 ते 10 लाख फायन पडटलो आनी तेका 1 वर्स पासून जेलीन बसचो पडटलो. हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतां की असले अमेंडमेंट गोंयचे विधानसभेन केन्नाच पास जावचो ना. उरलेले आमदार मुख्यमंत्री भाशेन मूर्ख न्ही आनी गोंयचो गव्हर्नर आसा आनी गोंयचो गव्हर्नर असले अमेंडमेंटाक हे अमेंडमेंट जे लोक आयुक्त बिल एक्ट फ्राक करता असलो अमेंडमेंट गोंयचो गव्हर्नर केन्नाच एसेंट दिवचो ना. हांव मागतां मुख्यमंत्री कडेन आमी 10 म्हयने तेजे राज पयले. आतां स्पश्ट जाल्लें आसा की मुख्यमंत्र्या कडेन गोंयचे राज चलूंक जायना. मागता मुख्यमंत्र्या कडेन जाता तितले बेगीन तुजी खुर्ची सोड. तुका लोकांनी उखलून भायर मारचे आदी तूं कुशीक राव आनी कोणाक गोंयचे राज बरे भाशेन चलोवन दी. आमचो गोंयचो स्टेट एक ल्हान स्टेट, एक सोबीत स्टेट आनी हो स्टेट भारताचो बेस्ट स्टेट करपाक कितेंच प्रॉब्लेम नासलें. पूण मुख्यमंत्री चिंता गोंयचे कितें वायट करचें तें. तो राज कशें चलयतलो तेच्या विरोधात उलयता ते तेंचेर कशी केशी घालचे तांकां कशे त्रास करचे हे सगळे मुख्यमंत्रीचे प्रायोरिटी आसा. तोच तेजो अजेंडा आसा. आनी पयले स्पिकरान सांगले भाशेन हो सरकार धर्मभेद करता आनी चड हो सरकार जातीवादी. बहुजन समाजाक ह्या सरकारा सकयल कितेंच फ्युचर ना. सो आयज तुमी ह्या भयणीच्या बलात्काराचेर निशेध मारपाक एकठांय जाल्यात म्हूण हांव तुमकां परबी दितां. आनी आमी चिंतूंक जाय की ते चली आनी कोणाची चली न्ही, ती आमचीच भयण. ती फाल्यां आमचीच चली जावंक शकताली, आमची भयण जावंक शकताली. जे ती सोंसलां आनी तेजे पांय जे सोंसलां. आनी हांव परतून मागता की एमपीटीचो चेअरमॅन आनी एमपीटीचे ते ऑफिसर आसा तेंचेर पयलीं जरूर चवकशी जावची की तेंच्यांनी टिचराचेर हेड मिस्ट्रेसाचेर ते एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाक प्रेशर हाडलो काय ना हेचेर चवकशी जावचें. इतलें म्हणून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता तुम कडेन परमेश्वरा कडेन मागात जाता तितलो बेगीन मनोहर पर्रेकार आपली बूथ घेवन कुशीक सोरोत पूण इतलें आमी देवा कडेन मागया. देव बरें करूं.